ही अशी परिस्थिती आहे. ही पळय आतां लोकांक नाक बंद करूनच चलचें पडटा. चड वास मारता गे हां त्रास जाता न्हू म्हाका घाणीन रावून जो खरच मारता. सारकें व्हाळाचें सुद्दां उदीक वतात जाल्यार मुताची घाण मारता. ही आतां परिस्थिती म्हापशान सगळ्याच कडेन जाल्लेली आहा. फीश मार्केटान धरतले अंदूच्या वर्साक आनी सगळे म्हापश्यान सगळी कोयर जाला आनी वाटेक चलोंक गावना. आतां आमचे सिनियर सिटीजनाक इतले त्रास जाता हांव जाणा. रेश्मा रमेश मटकर. तुमी हांगाच रावता न्हू? हय आमी हांगाच रावता हेच वाड्यार. पण कितें जालां ही वाट आमकां पयलीं सदांच बरी पडटाली, शॉर्टकट जाताली आनी त्या वटेन गाडयो खूब आसता न्ही म्हूण आमी हे वटेन वयतालीं. पण आतां ह्या रस्त्याची अशी परिस्थिती जाल्या की हांगाच्यान वचपाचेंच ना आनी भुरग्यांक तर घेवन वचपाचेंच ना. इतली घाण. फाटल्या दिसांनी हे शेखरबाईन हें करून तेंच्यांनी मातशें लीप केल्लें पण व्हरूंक ना. सायडीक ते वटेन तो रस्तो मोडला तेका लागून कितें जाता 2 गाडयो हांगाच्यान सुटना. एक गाडी येयली जाल्यार सायडीक रावपाकूय जागो ना. हेका लागून खुबशे लोक आतां हेवटेंतल्यान येयना. पण हेजेर मातशें आमचे वॉर्ड 18 नंबर वॉर्डाचे अन्वी कोरगांवकर तेणें मातशें म्हाका दिसता एक 8 दिसान तरी हांगा मातसो फावट मारून पळोवंक जाय आसलें कितें जाता तें. पण दीसभर आमी सांगप अशें हेंय बरें दिसना तेंकांय कळूंक जाय न्ही. आनी ही घाण कितें जाता हे लोकूच करतात. आमी पब्लिकूच करतात पयशे जाल्यार हाडले उडयले. म्हाका दिसता कितें म्युनिसिपाल्टीन एका वॉर्डार जर 2 रस्ते आसा जाल्यार ते जॉयंटाचेर एक व्हडलें डस्टबीन दवरपाचें. म्हणजे ते दिसता तशें दवरूंक जाय. अशें घाणीच्या वाटेक न्हय म्हणजे लोकांक दिसूंक जाय की हेतून कचरो उडोवंक जाय म्हणून. आनी हो कचरो चड कित्याक जावपाक लागलो तर पयलीं आमी एकूच डस्टबीन दितालीं. आतां ते म्हणटात पेपर सेपरेट दिया, प्लॅस्टीकच्यो पोतयो सेपरेट दिया आनी ओलो कचरो सेपरेट दिया. तेका लागून लोकूय वाजेता. एक पोती भरतात भरून उडयतात. तेन्ना मातशें म्युनिसिपाल्टीन लोकांक ती डस्टबिनां बी घरान दिवची परत अशें म्हाकाय दिसता. आतां हांव उबो हांगासर खरो म्हणल्यार इतलो वास मारता हांगा हय की एक 5 मिनटां उबो रावचें ना. तशें जाता तेवटेन आमी पयलें चंद्रकांत गॅरेजी हय कडेन. हय तशें आतां बाजारांत जर हांव वयतलो जाल्यार थंय जाल्यार आनी पळोवच नाका. थंय इतलें वस जालेलें कंडिशन हांगा फीश मार्केटा कडेन हय हय की असोच वास वयता थंयसर म्हापश्यान घाणीच जालेली. हेजेर कितें करपाक म्हणून म्हापश्याचे रस्ते सारके ना, गार्बेजचे प्रॉब्लम. हे म्हापश्याच्या आमच्या MLA कावन्सिलरांनी प्रत्येकानी आपली आपली जबाबदारी म्हणून आपल्या आपल्या वॉर्डाची कामां करून घेवंक जाय अशें म्हाका जाल्यार दिसता. प्रत्येकान जर हितून लक्ष घालीत जाल्यार अवश्य जाता. आतां पावसूय सोंपूंक आयलो. पावसांनी चड घाण जाताली आनी आतां कितें जातलें सुको कचरो हो तसोच कुसतलो. तेंच्यांनी आतां जसो पावस सोंपत येयला तशें बेगींतल्या बेगीन ही सगळी लीप करचे रस्ते वाटो अशें म्हाका दिसता. म्हजें नांव संकेत शिरोडकर. हांव हांगा फाटल्यान नवीन बिल्डींग जाल्या MG सफायरान रावता. हांगा सायडीकूच आसा. सो हांगा हेजे कचरो उडयता पळय आमकां सामको त्रास जाता. मेन म्हळ्यार जराळ्यांचो त्रास, मागीर वास रातचो सामको वास मारता. आनी हांगा आमचे बिल्डिंगेचे पायप गेला. ते 2 फावटी गाडयो पडून फुटला आमचे. आनी कचरो हांगा फूल रस्तो भरिल्लो आसता. गाडयो सायडीक घेता तांकां अंदाज येना आनी पायपार हांगा पडटा आनी आमचे पायप फुट्टा उदकाचे. आनी वासाचो सामको प्रॉब्लम जाता आमकां. सांजचे जाल्यार विंडो ओपन करपाक मेळना आमकां. सामक्यो घाणी येता घरांत. हे आतां कितले म्हयने जाले अशेंच आहा? हे जाले खूब म्हयने जाले हेका चालू आसा अशेंच. रस्तो भर भरता ते. रस्तो फूल भरता हांगा येता. गाडी कितें रातचे तांकां काळखान दिसना न्ही तांकां खळी आसा ती. सो ते सायडीक घेता ते पडटा सकयल. पडटा ते पायप फुट्टा. कचरो कोण उडयता हाडून? हे कचरो रातचो कोण तरी येता आनी उडयता. कोण एक्झॅक्टली अशें सांगपाक जायना कोण ते. हांगा लायट बी काय ना? हांगा लायट बी कांयच ना. फूल काळोख आसता हांगा रातचो. मदीं एकदां हांगासर काडलेले न्हू म्हणल्यार कचरो व्हरोंक ना सायडीक. एक्चुअली तो काडूं ना. फक्त रस्त्यार मदीं रोड हे केल्लो ब्लॉक केल्लो तो काडून सायडीक उडयला आनी काय करूं ना. आसा तसो आसा. म्हणल्यार तुमी कोणा कडेन उलयला बी कौन्सिलरा कडेन कोणा कडेन? आमी तशें आमचे सोसायटीन आमी उलयल्ले अशें उलोवप जाल्लें आमचें. पूण काय अशें एक्शन काय जावना. फक्त येता सायडीक काडटा आनी वतात ते आनी काय ना. हांगा जाला कितें न्हू आतां हे सामकें डेंजरस झोन जालोलो आहा. हय इतलो वास मारता इतल्यो घाणी मारता की उबो रावंक जायना हांगा. हय आनी स्कुलाचे कॉलेजचे भुरगेच आमी पयल्या फाटल्या फावटी चलोन वयतात ते. आनी तशें एक स्कूटर जर येता जाल्यार दुसरो कोण चलोन वयता तेका चलोवंक मेळना. हय पूण हे आतां इतले केर्लेसपणा करता न्हू हेंच्यांनी कितें तर करूंक जाय न्हू. एक्चुअली आमी सजेशन दिल्लें की कॅमेरा बी घालपाक जाय म्हणून हांगा. नाल्यार एटलीस्ट रोड तरी बंद करून उडोवपाचो. कंप्लीट. हय कंप्लीट. कोण येतात आनी उडयतात. हय हे सगळे रातचे जाता. रातचे काळखान 12 मागीर बी अशें जाता. तेच्या पयलीं आमकां काय दिसूना केन्ना कोण उडयता आसतना.
रातच्यात कोण ते येऊन उडयतात. आता खोल्ले हांव खोल्ले फाटल्या दिसांनी हांवें हांगासर एक व्हिडियो केल्लो की हो जो आतां हांगा गार्बेज उडयल्ली आहा सगळी रस्त्या भर पावता म्हणून, आनी आतां परतें तेंच जाल्लेलें आहा. व्हिडियो करून व्हिडियोचो इफेक्ट जाल्लो आनी तेंच्यांनी क्लीन केल्लेलें सगळें, आनी आतां परतें तेंच जालां पळय. आतां पळय कितें जालां पळय, आतां वर्स जाला. हो जो रोड आहा पूण रोड चलोन वचोंक शकना, कित्याक आतां टू व्हिलर सुद्दां येयली न्हू. आतां तो कसो येतलो आनी हांव कसो वयतलो पळय. आतां खंय रावपाचें तें पळय, टू व्हिलर सुट्टलें पळय ती पळय कितें प्रॉब्लम जाता पळय. आनी तितूंतसून हो रोडूय हांगासर सकयल गेला, कित्याक अशेंच त्यो गाडयो सायडीक रावतात ह्या हेका कचऱ्याक लागून, ह्या घाणीक लागून. तें तशेंच आहा, कांयच करूंक ना. आनी फाटल्या फावटी जो तेंच्यांनी जो काडलेलो तो सुद्दां काडून असो वयर उडयलेलो पळय, लोकांच्या भाटान उडयला पळय, तश्शें आहा. आनी आतां आनी सारकें हें जालां हांगासर, प्रेसींग जाला. गाडयो वचोन वचोन हो हेजें सारें जाता दिसता, हेजें हो सारें करपाचो प्लान जाता दिसता हांगासर आतां. हो हे खोल्ले म्हापसा हो रोड लेफ्टान गेला साईबाबा देवळा कडेन गेला, आनी जो सकलसून येता रोड खोल्ले मेन रोडासून येयलो काय गिरणी कडसून तो भितर येता तो रोड हो. सगळ्यो वस्तू हांगा उडयलेल्यो आहात, तश्यो आहात. हो उखलून व्हरूंक ना, काडून सायडीक उडयला. आनी आतां परतें सेम जाता. तशें आतां आमी तेवटेन दाखयला चंद्रकांत गॅरेजीच्या ऑपोजीट मेन रोडाकूच, थंयसरूय तेंच आहा. थंयसरूय गार्बेजचो प्लांट जाला, गार्बेज उडोवपाचे डंपींग एरिया जाल्लेले आहा. तेवटेन सुद्दां पळय लोकांक आतां नाक बंद करून वयचें पडटा पळय कशें. तेवटेन तशेंच मेन रोड तो थंयसर तेंच जाल्लेलें आहा. आतां फोर व्हिलर जाल्यार हेवटेन येवंकूच शकना. ती सामकी हें ह्या गार्बेजीनसून येवचें पडटा, घाणीनसून. आनी स्कुलाची भुरगीं वयता, हांवें फाटल्या फावटी दाखयलेलें हांगासर. कालूच का पयरूच हांवें व्हिडियोचेर पळयलें मोबायलार की शेखर भाईन तुमी ते काजू बद्दल जे हें केल्लें ते दिल्लीच्या लोकां पर्यंत पावले. म्हणजे हेचो सगळ्यांनी विचार करपाक जाय की आमचे गोंयच्यो बातम्यो दिल्ली पर्यंत पावता आनी शेखर भाई हेतून लक्ष घालता आनी इतली साफ सफाई करता म्हणून म्हाका दिसता मातशें तरी आमच्या म्हापशा लीप आसा. तेन्ना तुमी खरें शेखर भाईचें खूब कौतुक करूंक जाय. तर कित्याक मन लावन तो सोशल वर्क करता आनी हे सगळे घाणीतले खाची गुणांतले सगळे सोदून काडटा. हाचेर लोक जाल्यार कोणूच लक्ष दिना. तेन्ना म्हाका दिसता पब्लिकान मातशें शेखर भाईचें आयकचें आनी आपल्याक जाय तशें करची न्ही, ताका जाय तशें सुदारणा करून दिवची आनी म्हापशा आमचें लीप दवरचें. थँक्यू. ओके, थँक्यू.